मोगाळा बाप्पा तूं जावन आसाय सर पदवेदार देव, एकलोच देव, हांव आसां म्हणलो देव. संवसाराच्या स्थापनेतावन जे कितें तुवें रचलाय सगळें तुवें भोव मोगाळा बाप्पा वर्त्या मोगान आनी वर्त्या बऱ्या उद्देशान तुवें रचलाय. ताच्या की वर्त्या रितीन आमकां हर एकल्याक मनशाक तुवें तुज्या सारक्याचो आनी सुरुप्याचो जावन रचलाय. देखून आमी तुका अर्गां दिता भोव मोगाळा बाप्पा. वेळा काळाच्या पयले तावन तूं आसुल्लोय, आज तूं आसाय आनी मुखारी सदांकाळ ससनाच्या ससनाक तूं आसाय. देखून भोव मोगाळा बाप्पा आमी तुका अर्गां दिता. हांगासर आसलेले आमकां तुवें तुज्या पांयांत लापोवन हाडलाय, आमकां मतीक उजवाड दिलाय, आमकां तुवें कृपा लाभयल्याय, तुजी दया लाभयल्याय, तुजी मोगाळ दिश्ट आमचेर तुवें घाल्याय. त्या देखून हांगासर आमी आसा. भोव मोगाळा बाप्पा आमी तुका अर्गां दिता. भोव वेळ आमी तुका समर्पिता. ह्या वेळार तुजें उतर आमी नियाळ करता आसतना आमची काळजां मनां तूं नितळ कर आनी तुजी भुरगीं जावन जियोंक आमकां तूं कृपा लाभय. ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना ह्या संवसारांत जायतें वायट आसा, जायती भिरांत कवजेनी आकांत सगळें आसा, पूण तुजे थंय आमी जियेता जाल्यार भोव मोगाळा बाप्पा हर एक घडी तूं आमकां सर्वांतलें निवारताय, तूं आमकां कृपा दिताय, तूं आमकां बळ दिताय, तूं आमकां जिविता करून पावयताय. देखून आमी तुका अर्गां दिता. भोव मोगाळा बाप्पा तुज्या उतरा मुखांतर तूं आमकां संपूर्ण सता करून पावय. काळोखांतान आमकां उजवाडाक हाड, मरणांतान आमकां जिविताक उतरय, पोटींतावन आमकां सताक हाड, गुलामपणांतान आमकां स्वतंत्र कर. तुजें उतर तुवें धाडलां बरें करूंक, त्याच उतरा वरवीं हांगासर आसलेलें आमकां हर एकल्याक तूं बरें कर. त्या खातीर तुवें मजतदार पवित्रत्म पाठयलाय, आमकां धैर्य दिवंक, आमकां जाणवाय दिवंक, आमकां कृपा लाभोवंक. त्याच पवित्रत्वाची मजत तुजे उतर वाचतल्या, आयकतल्या, परगट करतल्या आम समेस्तांक तूं लाभय. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. आमेन. जेजू तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांवूच तो, भियेनाकात. जेजू तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांवूच तो, भियेनाकात. जेजूक वळखल्यार, जेजूक सत मांडल्यार, जेजूक आमचो स्वामी क्रिस्त म्हणून स्विकार केल्यार आमी भिवची गरज ना. त्याच जेजूक आयकोंक आयलेल्या म्हज्या मोगाच्या न्हू, हर एक पावटी देवाचें उतर हांवें आयकत आसतना म्हाका व्हरतो संतोश जाता. ते केदालाय जावं दी, शुक्रारा जावं दी, या शेनवारा जावं दी, या युट्यूबार जावं दी, केदालाय जावं दी, देवाचें उतर हर एक पावटी आयकत आसतना म्हाका संतोश जाता. तुमकां कितें जाता देवाचें उतर आयकत आसतना? संतोश आमकां जावंक जाय. देवाचें उतर आमकां संतोशान भरता, देवाचें उतर आमकां उल्हास हाडून येता, आमचे भिरांत कवजेनी खाडून उडयता. कित्या खातीर म्हळ्यार सगळो पवित्र पुस्तक उत्पत्ती तावन उगडापण पर्यंत जायती जाणवाय आसा की ना? पवित्र पुस्तकान जायती जाणवाय आसा. ही जाणवाय कोणातय आसा म्हण आमकां दाखयता? केवळ जेजू थंय आसा म्हण दाखयता. खंयच्याय प्रवाद्यातय न्हय, अब्राहमातय, इसाकातय, जाकोबातय, या जेजूच्या शिसांतय न्हय. बगारी सगळी जाणवाय, सगळी समजणी, सगळे बरेपण जेजू थंय आसा म्हणून आमकां दाखयता. देखून आतां आमी आयकोंक वेता. देवाचें उतर आमी नियाळ करता आसतना आमकां सत कळीत जाता, जेजू क्रिस्त म्हजो स्वामी. जेजू क्रिस्त म्हजो स्वामी म्हणलें सत कळीत जाल्यार ह्या सतांत आमी जियेल्यार आमकां संतोश आसा, आमकां समाधान आसा, आमचें जिवीत सुफळ जाता. ओडोली जायतेन अर्गां दिता आसतना सांगलें, तांणी देवाक अर्गां दिली. कितें म्हणून? वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोव, बडाय उलोवंक सोदता तो सोम्याची बडाय उलोव म्हणून. काळोख संवसारांत आसा गी ना? काळोख संवसारांत आसा. फोटी संवसारांत आसा गी ना? फोटी संवसारांत आसा. ना समजणी संवसारांत आसा. पूण काळोख धांवडाय जाय जाल्यार उजवाड जाय. आमी आयकलां सैतान म्हणलो आसा
ताका नाश करूंक जायना, पूण ताची कामां आमी नाश करयेत. ताची कामां आमी नाश करूंक जातात. देखूनच देवाचे उतार आज आमकां सांगता, जेजूक म्हजो क्रिस्त, म्हजो स्वामी म्हूण हांवें स्विकार केल्यार म्हजें तें आसलें वायट हांवें नाश करूंक जाता. देखून आज जायते शिकवण संवसारांत आसा, जायते सेवक संवसारांत आसात, जायते जण आज संवसारांत देवाचे उतार परगट करन आसात, पूण देवाचे उतार जेजू सरशी आमकां वरिना जाल्यार जाणवाय जायती आसंक पुरो, समजोनी जायती आसंक पुरो, पूण ते उतार आमकां जेजू सरशी वरिना जाल्यार ते स्वताची सुवार्ता न्हय, ती स्वताची सुवार्ता न्हय. देवाचे उतार आमकां कितें सांगता तें आमी जाणा जाय. जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 4 वोळ 1-3 पर्यंत. 1 John chapter 4 verse 1-3. देवाचे उतार आमकां कितें सांगता? जुआंवच्या पयल्या पत्रांत थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. म्हणजे कोण सत्यवंत, कोण पडकिरे, कोण देवाच्या आत्म्यान भरलेले आनी कोणातय देवाचो आत्मो ना, हें आमकां कळीत जाता. खरे आनी फटकिरे प्रवादी, मोगाच्यानो हर एक प्रेरक आत्म्याक तुमी पातये नाकात. मोगाच्यानो हर एक प्रेरक आत्म्याक तुमी पातये नाकात. प्रेरक आत्मे देवातावन आयल्यात म्हणून पळोवंक तांची परीक्षा करा. प्रेरक आत्मे देवातावन आयल्यात गी म्हणून पळोवंक तांची परीक्षा करा. कित्याक संवसारांत आतां साबार फटकिरे प्रवादी भरल्यात. संवसारांत आतां साबार फटकिरे प्रवादी म्हळ्यार जेजू तावन जेजू विशांत ना तसली शिकोवन फटकिरी, देखून फटकिरे प्रवादी भरल्यात. देवातावन येतल्या आत्म्याची वळख तुमी धरची रीत ही. देवातावन येतल्या आत्म्याची वळख धरची रीत ही जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयला म्हणून वळखतलो हर एक आत्मो देवातावन येता. जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयला म्हणून वळखतलो हर एक आत्मो देवातावन येता. देखून जेजूक हे परी वळखनातलो खंयचोय आत्मो देवातावन येना म्हणून सांगीत. जेजूक हे परी वळखनातलो खंयचोय आत्मो देवातावन येना म्हणून सांगीत. देखून जेजू मनीस जावन आयला, मनशा रुपार तो आयला म्हणून वळखता कोण, ह्या विशयांत कोण परगट करता तांचे थंय पवित्र आत्मो आसा. आनी ह्या जेजूक कोण सोडून, जेजूक सांडून दुसरी सगळी जाणवाय आसा जाल्यार तो आत्मो देवातावन आयलोलो न्हय, ती शिकवण सारकी न्हय. म्हळ्यार आमकां जिवीत कोण दिता? जेजू दिता. आंतून कांय दुबाव ना. देखून आमी एक सोदून काडी जाय, आमी सोदून काडूंक शिका जाय. म्हणून हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता. जाली गी मुखार. तो आत्मो क्रिस्ता विरोध येतावन येता. जेजूक वळखनातलो तो आत्मो क्रिस्ता विरोध येतावन येता. तो येतलो म्हणून तुमी आयकला. तो येतलो म्हणून तुमी आयकला. तो ह्या संवसारी येदोळूच आयलोलो आसा. तो संवसारांत येदोळूच आयलोलो आसा. संवसारांत तो आयला येदोळूच आसा. देखून आज संवसारांत जेजूक परगट करिना जाल्यार, जेजू परगट जायना जाल्यार ती केवळ ते एक भाशण मात्र जाता, जाणवाय मात्र जाता. पूण जेजूक आमी परगट केल्यार ती जाणवाय न्हय, बगार ते जिवीत जाता. त्या जेजूक आमी वळखल्यार मनशा रुपार तो आयला, म्हाका जिवीत दिवंक आयला म्हणून वळखल्यार ते आमकां जिवीत जाता. देखूनच आमी सोदून काडीसे म्हणटा. आमी हर एक कडेन फात येवचें न्हय, हर एक आमी सत म्हणचें न्हय. बगार जेजू विशांत कितें बरयलां, उत्पत्ती ग्रंथांत जेजू विशांत बरयलां, निर्गमन ग्रंथांत जेजू विशांत बरयलां, आनी दुसऱ्या सर बुकांनी जेजू विशांत बरयलां. हर एका बुकांत जेजू विशांत प्रवाद आसात, जेजू विशांत आसा. म्हणजे सर प्रवाद्यांनी, सर लोकांनी, सर जाणट्यांनी, सर कवींनी जेजू विशांत प्रवाद केला, जेजू विशांत सांगलां. देखूनच पळया ती रीत आमी सोदून काडी जाय, आमी जाणा जायची. आज आमकां धैर्य कित्याक ना, आज आमकां जाणवाय कित्याक ना? म्हळ्यार ह्या जेजूक वळखल्यार मात्र आसा, ना तर ना. देखूनच तो मनशा रुपार आयला.
मनीस जावन आयला, मनशा रुपार तो दिसला, मनशा रुपार ताणें मोग दाखयला. ते जालें आमकां जिवीत. देखूनच हे सत जावचें, या सत कळीत करचें कोणें? मनशांनी गी पवित्र आत्म्यान कळीत करचें. जेजूस म्हजो क्रिस्त, जेजूस म्हजो स्वामी म्हणलें सत कळीत करचें पवित्र आत्म्यान. हे पवित्र आत्म्याचें काम. कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 12 आनी वोळ 3. 1 Corinthians chapter 12 verse 3. त्या पासत हे हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं उलयतलो कोणीय मनीस जेजू शिराक पडलेलो म्हणना. देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं उलयतलो कोणीय मनीस, पवित्र आत्म्यातून निजायकी भरला जाल्यार कोणीय मनीस जेजू शिराक पडलेलो म्हणून म्हणना. तेच परी पवित्र आत्म्याच्या प्रभावाविने कोणीय मनीस जेजूस स्वामी म्हणून सांगूंक शकना. तेच प्रमाणे पवित्र आत्म्याच्या प्रभावा विणे कोणी मनीस जेजूस स्वामी म्हणून सांगूंक शकना. देखून आज जेजूस म्हणलें सत कळीत जाता पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान. पवित्र आत्मा प्रेरण दिता. देखून पवित्र आत्म्यान भरल्यार मात्र हे सत आमकां कळीत जाता. पवित्र आत्म्यान कळीत करचें जावन आसा हें सत. देखून हांगासर आमकां हें सत कळीत जाल्ल्या वरवीं आज न्ही आमकां समाधान, आमकां जिवीत प्रत्यक्ष जाता. देवाचे गूण आमचे ते प्रत्यक्ष जातात. देखूनच पळया, पयलें देवाचें उतर आयकोनच्या पयलें न्ही आमी संवसाराचें म्युजीक, संवसाराचें पुरो आयकोन आशिल्लें. हांव आयकोन आशिल्लो. फिल्माचें पद हांवें आयकल्यांत. देवाचें उतर म्हाका केदाला मेल्लें, तेदाला तावन तें हांव आयकना. कित्याक गरज ना, तातूंत समाधान ना. पूण देवाच्या उतरांत वर्ते समाधान, वर्ती शांती आसा. देखूनच पळया, हे पवित्र आत्म्याचें काम. पवित्र आत्मा आसा जाल्यार आमकां जेजू विशयांत कळीत करता. पवित्र आत्मा ना जाल्यार न्ही त्या संता लागीं मागल्यार मेळटा, हाचे लागीं मागल्यार मेळटा, आनी कोणाय लागीं मागल्यार मेळटा म्हणून आमकां जेजू तावन पयस करता, जिविता तावन पयस करता. खरेंच आमकां जिवीत दिल्ल्या तावन आमकां पयस करता. तशें आमचें जिवीत जावंक नजो. देखूनच पळया, देखून जेजू म्हणटा हांवूच तो म्हणून सांगता. देखून भियेल्ल्यांक जेजू कितें सांगता, बरवस सांडलेल्यांक जेजू कितें सांगता, निराश जाल्ल्यांक जेजू कितें सांगता, म्हाका वाट ना म्हणलेल्यांक जेजू कितें सांगता, हांवूच तो म्हणून सांगता. कितें सांगता? हांवूच तो, म्हज्या भायर दुसरो कोणूच ना. जेजूचे शिष्य दोणीर वचून आशिल्ले. जेजून धाडलेले तांकां दोणीर वसा, पळतोडी वसा म्हणून. जेजू मागणें करूंक दोंगरार गेल्लो. आनी दोंगरार म्हणजे थोडो वेळ जालो. वारें वाळोवंक लागलें. शिष्य कश्टातात. ते जाला जेजू उदकाचेर चलोन येता. जेजू कसो येता? उदकाचेर चलोन येता. मातेवाचो वांचेल अवस्वर 14 वोळ 20 आनी 7. Matthew chapter 14 verse 27. आनी शिष्य भियेतात. आमी मेल्ले पळयले, ओ नाड आयली, भूत आयलो म्हणून शिष्य भियेतात. ताका जेजू कितें सांगता? पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो, भिये नाकात. जेजू म्हणटा धैर्य घेया, हांवूच तो, भिये नाकात. पळया जेजूचें उतर. देखून आमी भियेल्ल्या वेळार जेजू म्हणटा हांवूच तो, भिये नाकांत. कित्याक भियेतात? वारें वादळ आसा वय, पूण हांवूच तो. हांवूच तो म्हळ्यार कितें? देवान न्ही मोइजेक आपली वळख करून दिता आसतना तुजें नांव कितें म्हणून लोक म्हाका विचारीत जाल्यार हांव तांकां कितें सांगू म्हणटा आसतना मोइजेक देवान दिल्लें उतर हांवूच तो म्हणून. जो आसा तोच हांव म्हळ्यार हांवूच तो. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 3 वोळ 14 आनी 15. एक्झोडस चॅप्टर 3 वर्स 14 to 15. देवान मोइजेक म्हळें, देवान मोइजेक म्हळें, जो आसा तोच हांव. जो आसा तोच हांव. आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें, फुडें मुखार सून उलोवन ताणें म्हळें,
तुवें इस्रायेलीतांक अशें सांगूंक जाय, तुवें इस्रायलीतांक म्हणजे देवाच्या परजेक अशें सांगूंक जाय, जो आसा हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला. जो आसा हाणेंच म्हाका तुमचे सरशी धाडला. उपरांत देवान मैजेक म्हणे, उपरांत देवान मैजेक म्हळें, तुवें इस्रायेलीतांक अशें सांगूंक जाय, तुवें इस्रायलीतांक अशें सांगूंक जाय, सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव, सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजांचो देव, देव अब्राहमाचो, देव अब्राहमाचो, देव इजाकाचो, देव इजाकाचो, देव जाकोबाचो, देव जाकोबाचो, हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला. हाणेंच म्हाका तुमचे सरशी धाडला. हे म्हजें नांव सदांकाल आनी फुडल्यो सर्व संतती ह्याच नांवान म्हाका उलो मारतल्यो. हे म्हजें नांव एक दीस. पळया, हे म्हजें नांव सदांकाळ, फुडल्यो सर संतत्यो ह्याच नांवान म्हाका उलो मारतल्यो. दुसरें कसलेंच नांव ना. जो आसा तोच हांव आसा, हांवूच तो म्हणून जेजून सांगलें. देखून ह्या नांवान सर संतत्यो म्हाका वळखतल्यो म्हळ्यार तो आसा, तो सदांच आसा, तो ना म्हणलो वेळ ना. नेंगी कीर्तन 130:9 सांगता, देव आसा, तूं दोंगरार सोडून गेल्यारय आसा, तूं पातालांत गेल्यारय आसा, तूं दर्या पळतडी गेल्यारय आसा, तूं विमानार वेतानाय आसा, तूं खंयच्याय रानांत आसाय जाल्यार देव आसा, तूं खंयसर आसाय थंयसर तुजे सांगाता देव आसा. हांव आसा म्हणलो जेजू तुजे सांगाता आसा. हो जावन आसा भावार्थ. देखून पळया, फुडल्यो सर संतत्यो ह्याच नांवान म्हाका उलो मारतल्यो. सर संतत्यो म्हणजे सगळे मनशाक कळू. देखून आमी भिवची गरज ना. तो दर्याचेर सोलोन गेला. खंयचोय मनीस उदकाचेर सोलोंक शकना. जोबाचो बूक अवस्वर 9 आनी 8. जोब चॅप्टर 9:8. तो एकलो मात्र आकाश मंडळ विस्तारता, तो एकलो मात्र आकाश मंडळ विस्तारता आणि दर्यांची उंच लारां मुस्तिता. दर्याची उंच लारां, दर्यांत लारां आसात, व्हडली व्हडली लारां. नेंगी पावसांत आमी पळयल्यार दर्यांत व्हडली लारां येतात. माड पळया कितले उबार आसात, तशे लारां व्हडली लारां येतात. ती उंच लारां तो सर्वेस्पर हांव आसा म्हणलो देव, हांव आसा म्हणलो जेजू मस्तिता. उसांबळ लारां तो मस्तिता. उसांबळ परिस्थितीचेर तुका जैत दिता. देखूनच पळया, तो उदकाचेर सोलोन गेला. देखून आजुनी हर एका परिस्थितींत तो जैत दिवंक शकता. देखूनच पळया, आमी परिक्षा करूंक जाय. न्ही जेजू म्हजे सांगात आसा गी म्हणून आमी परिक्षा करूंक जाय. जेजू आसा पूण आमी बाबार्थांत आसा गी म्हण परिक्षा करूंक जाय. कोरिंथीकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 13 आनी 5. 2 Corinthians chapter 13:5. तुम्ही भावार्थान जियेतात वा ना हे विशयांत तुमचीच तणकी करणं पळया. तुम्ही भावार्थांत जियेतात की ना या विशयांत तुमचीच तणकी करणं पळया. जेजू ख्रिस्त तुमचे थंय आसा म्हूण तुम्ही नेना जाल्यात गाय. जेजू ख्रिस्त तुमचे थंय आसा म्हणून तुम्ही नेना जाल्यात गाय. म्हणजे तुम्ही विसराल्यात गाय. आजून हिंग जैतलो क्रिस्तांव म्हणटा जेजूची वळख ना जाल्यार कितें फायदो जालो. देखून जेजू ख्रिस्त तुमचे थंय आसा म्हणून तुम्ही नेना जाल्यात गाय. जेजू तुजे सांगात आसा हे आमी जाणा जाय. देखून आज आमी परीक्षा करता. कुडीचे आमच्या हर एका म्हणजे पिडा आयिल्ल्या वेळार कुडीचे परीक्षा आमी करता. म्हणजे आमचे रक्ताचे कितें म्हणटात परीक्षा करता. हिमोग्लोबीन न्ही ह्या रक्ताचे स्पीड ह्या कुडीचे सगळे आमी परीक्षा करता. तकले तावन पांयतला पर्यंत मनीस परीक्षा करता, बरेंगण करता. पूण जेजू ख्रिस्त तुजे ती आसा म्हणून तूं नेनायंगी ही परीक्षा आमी करूंक आसा. देखूनच पळया, तुम्ही भावार्थांत जियेतात की ना म्हणून परीक्षा करा म्हणटा देवाचे उतार मुखार.
तुमच्या प्रयत्नांत तुमी सफळ जावंक नात जाल्यार अशें घडत. तुमच्या प्रयत्नांत सफळ जावंक नात जाल्यार अशें घडत. देखून आमच्या प्रयत्नांत आमी सफळ जायचें. देखून आमचे प्रयत्न जेजू म्हजे सांगात आसा म्हणून खात्री ही आमची वाडोवंक जाय. जेजू म्हजे सांगात आसा म्हणून भावार्थ वाडोवंक जाय. त्या जाल्यार मात्र आमी जियोंक जाता. आ संवसारांत आमी पळयता जाल्यार मनशांनी बरोसो सांडला. नेंगी मनीस तरणाटो आसतना बरेंगण काम करता, खंय जाय थंय वेता. जेजून पेद्र विशयां सांगूंक ना की तूं तरणाटो आसतना तुका खंय जाय थंय वेतलोय, पूण तूं म्हातारो जातना तुजे हात विस्तारन धरतलोय, तो वळ दुसरो तुका खंय नाका पळय थंय व्हरतलो म्हणून. देखून आज पळया मनीस तरणाटपणार बरो आसता, पूण उतार प्रायर ताका बरोसो आसना. ताका नाना रितीन कश्ट येतात. पूण जेजू आसा म्हण कळीत जाल्यार भिवची गरज ना. तो जेजू सांबाळता, एक न्ही तर एका रितीन सांबाळता. तो चलयता, ताका आमी वळखल्यार तो सांबाळता. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता. आमी थोडे पडी पळयता जाल्यार नेंगी थोड्या आश्रमांनी पुरा थंयसर थोड्या आवय बापायक आमी एक फाटल्या दिसांनी पळयलें. एका आवयक रुखा मुळांत थंयसर सोडलां. ती रुखा मुळांत आसा आनी कोणी पळोवन एक हप्त्यात हांव तिका जेवंक दिलें, पिवंक दिलें, खावंक दिलें आनी पावस येवन आसतना तरपाळ बांदून तिका सांबाळलें. ताच्या मागीर एका आश्रमाच्या एका भावाक थंयसर पावाशें केलें. देखूनच पळय आज देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता. देखून जेजू आमच्या संगात आसा. हे सत आमी जाणा जाल्यार मात्र आमी जियोंक जाता. देखूनच पळया वो जेजू म्हळ्यार कोण. आज जेजू म्हणटा आसतना नेंगी जेजू म्हळ्यार एक कितें म्हणटात हाच्या पयलीं आमी आयकलां हांगासर. जेजू म्हळ्यार उत्तम न्ही, अत्युत्तम न्ही, पुरुषोत्तम न्ही, तो परमोन्नत, परमोत्तम, सर्वश्रेष्ठ. तो ताचे सारको कोणूच ना. तो देव जावन आसा. जेजू म्हळ्यार एक सामान्य मनीस न्ही. जेजू म्हळ्यार देव जावन आसा. जुआंव वांजेल अवस्वर 1 वळू 1 तावन 3 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 to 3. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो. शब्द देवा सोमे आसलो. शब्द खंय आसलो? बिलांत आसलो गे कोलिंद्रावरी. शब्द देवा सवे आसलो. शब्द देव जावन आसलो. शब्द देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सोमे आसलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सवे आसलो. शब्द देव जावन आसलो. तो देवा सवे आसलो. देखून पळया तो देवा सवे आसलो. वेळा काळाच्या पयले जावन आसलो. आमकां कुडीची प्राय कितली जाली नेंगी आमी मेस्तांव जाल्यार थोडी वर्सां. पूण तो वेळा काळाच्या पयले जावन आसा. सदां काळ तो आसलो. मुखार सर्व वस्तू ताचे मरिफात रचन जाल्यो. सर वस्तू ह्या संवसारांत आसल्यो सर वस्तू ताचे मरिफात रचण जाल्यो. आनी रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विने आयलेली ना. रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विने म्हणजे ह्या शब्दा विने, शब्द म्हणल्यार जेजू विने आयलेली ना. शब्द म्हणल्या जेजू विने आयलेली ना. खंयचीच वस्तू ह्या जेजू विने आयलेली ना. देखून पळया ह्या जेजू म्हळ्यार तो देव जावन आसा. शब्दा रुपार आसलो देव. शब्दा रुपार देव जावन आसलो जेजू नेंगी मनशा रूप घेता आनी मनशा मदें तो येता. आमकां जिवीत दिवंक येता. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता तो प्रत्यक्ष जाला. मनशा रुपार तो आयला. शब्द मनीस जाला. जायते देवाचे उतार आसा. सगळो पवित्र पुस्तक जेजू विशयां साक्ष दिता. एक दीस न्ही कितले उलयल्यार सांगून मुक्ताना तितले आसा. देखूनच तो मनीस जाला आनी आमचो विश्वास आमी ताचेर आमी दवरी जाय. जुआंव वांजेल अवस्वर 14 आनी वळू 1. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1. तुमी कळवळची न्हय. देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा. देखून विश्वास दवरा. कित्याक म्हळ्यार तुमी कळवळचे न्हय म्हणून सांगता. देखून आज मनीस कळवळता. कळवळे
कळवले केदाला येतात नेंगी दूख येताना पिडा येताना सगळ्यांनी सांगताना वाटना म्हणताना कळवले त्या वेळार देवाचे उतार म्हणता देवाचेर विश्वास दवरा आणि म्हजेरय विश्वास दवरा. विश्वास सांडी नाकांत. कशें पळय आमच्या कुडींत सुवास असल्यार आमी जियेता त्याच प्रमाणे देवाचेर विश्वास आसा जाल्यार आमी जियेता. देखून विश्वास आमकां आसूंक जाय. विश्वास आमी सांडूंक नजो. देवाचेर आसलो विश्वास आमी घट करी जाय. जेजूचेर आसलो विश्वास आमचो घट जाय. त्या खातीर आमी देवाचें उतर आयकुचें. देखून हे सत कळीत जाता आसतना आमचो विश्वास वाडोवंक जाय. कित्याक तो आसुल्लो. देव म्हळ्यार कोण नेंगी आसुल्लो. तो रचना न्ही तो रचणार. जेजू म्हळ्यार रचणार आसुल्लो. देखून आसल्याचेर आमचो विश्वास आमी दवरल्यार आमी सदांकाळ आसतले. आमकां नास जावंक देवान रचूंक ना. तात्कालीक जिविता खातीर रचूंक ना. आमकांय रचलां सदांकाळ जियोंक. अमर जिविता खातीर आमकां रचलां. सदांकाळ आमी जियोंक आमकां रचलां. देखून आमी ताचेर विश्वास दवरल्यार सदांकाळ आमी जियेता. देखून देवाचे उतार आमकां सांगता विश्वास सांडी नाकांत. कसली परिस्थिती आसूं दी तो देव तुका बरें करूंक शकता. कसलेय ते कश्ट आसूं दी तो तुका भायर काडूंक शकता. ओडोल अर्गां दितना जायत्यांनी म्हळें नेंगी देवाची अजापां देवाची विस्मितां ताणें दर्यो वांटे केला. आनी जेरिकोचे फागोर ताणें कितें म्हणटात लोकांनी स्तुती केल्ल्या वेळार केवळ स्तुतेंत ते कोसळून पडाशें केलां. जायतीं अजापां देवान केल्यांत जेजून केल्यांत. देखून पळया ताचेर विश्वास दवरा. कित्याक ताका सकत आसा. आमकां सगळें आमचें जिवीत बरें करची सकत ताका एकल्याक मात्र आसा आनी कोणायकी ना. कोणी आमकां बचाव करूंक शकना. मनीस केवळ आदार मात्र दीत पूण तो आमची पातकां बक्षिता. आमकां पिडेन पडल्या वेळार पिडा गूण करता. आमकां हर एका वेळार आमकां तो स्विकार करता. सांडिना तो. सांडिनातलो म्हळ्यार देव मात्र. केन्नाय सांडिनातलो म्हळ्यार जेजू मात्र. मनीस सांडटात नेंगी मनशाक बरें आसतना सकट स्विकार करतात. मनशा लागीं अधिकार आसा भलायकी आसा सगळें बरें आसा म्हणटाना सकडी स्विकार करतात. भलायकी ना काम ना पयशे ना म्हणटाना सकडी सांडटात. पूण आमचो देव आमकां सांडिना. आमचो जेजू आमकां सांडिना. तो हर एक घडी आमच्या संगात आसा. देखून कळवला नाकांत भिये नाकांत. देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा म्हणटा जेजू. देखून ताचेर आमी विश्वास आमी दवरी जाय. कित्याक तो बळवंत जावन आसा. बळवंत तो. जेरेमिया प्रवादीचो बूक अवस्वर 20 आनी वळू 11. जेरेमाया चॅप्टर 20 वर्स 11. जेरेमियाचो बूक अवस्वर 20 आनी वळू 11. पूण एका बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सवे आसा. एका बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सवे आसा. देखून म्हजे दुस्मान आदलोवन पडटले. देखून म्हजे दुस्मान म्हळ्यार म्हाका वायट करूंक येवजितले सकड आदलोवन पडटले. आनी ते म्हजेर जैत व्हरचे नात. ते वायट करतले खिदिंगस म्हजेर जैत व्हरचे नात. ते लजेन भरतले. ते लजेन भरतले. कित्याक ते सुफळ जावचे नात. ते सुफळ जावचे नात. तांची ससनीक लज केदींच विसरून वेचिना. तांची सासनीक लज केदींच विसरून वेचिना. देखून तांची लज विसरून वचना. देखून वायट करतल्यांक नेंगी केदालाय वायट जाता. पूण बळवंत म्हणल्यार जेजूचेर विश्वास दवरतल्यांक बळवंत म्हणल्यार देवाचेर विश्वास दवरतल्यांक केदालाय बरेंच जाता. वायट घडचें आसल्यारय तें बरें जाता. सलवणी आसल्यार जैतांत बदलता. कित्याक म्हळ्यार तो बळवंत देव तो. जैतेवंत देव तो. केन्नाय जैत दिवचो देव तो. देखून ताका आमी आयकोन आसाव. ताका आमी परगट करना आसाव. ताका आमी महिमा दिवन आसाव. देखून तो ताचेर आमी विश्वास आमी दवरल्यार तो आमकां जैत दिता. देखून पळया ही जावन आसा संपत्ती. या देवाक या जेजू परगट करचे जावन आसा. ही जावन आसा संपत्ती. दुसरी कसलीच संपत्ती न्हय. पयशे ग्रेस्त काय न्हय. ह्या संवसारांत दिरवें ही आमची खरी संपत्ती न्हय. ते पुराय नास जावन वता. पूण तो जेजू आनी जेजूचेर आमी दवरलो विश्वास तो केन्नाय नास जायना. तो आमकां जिविताक व्हरून पावयता.
देखून आज आमी जायते पडी सुरवात कित्याक म्हळ्यार आमी देवाचेर विश्वास दवरच्या बदलाक मनशांचेर विश्वास, धर्माचेर विश्वास, संवसाराचेर विश्वास देखून आमी जायते पडी निराश जाता. पूण देवाचेर विश्वास दवरल्यार, जेजूचेर विश्वास दवरल्यार केन्नाय आमी निराश जायना. आमकां लज्जेक पडून तो सोडिना. ताचेर आमची नदर आमी दवरता जाल्यार तो आमकां जैत दिता. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता आमी संपत्ती, आमी खरी संपत्ती जोडल्या म्हणून. कोळोस्यकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1:20-7. Colossians chapter 1:27. हेर जातींच्या लोकांमध्ये ह्या महिमेभरीत गुटाची संपत्ती केदी वर्ती म्हणून देवान आपलेच कुशेन तांकां कळीत केल्या. महिमेभरीत संपत्ती हेर जातीच्या लोकांमध्ये केदी वर्ती म्हूण देवानच कळीत केल्या. होसो तो गुटो तुमचे थंय आसा तो क्रिस्तस तुमचे महिमेचो बरवसो. तुमचे थंय आसा तो क्रिस्तस महिमेचो बरवसो जावन आसा. देखून आज आमचे थंय क्रिस्त आसा. देखून हेर जातीच्या लोकांमध्ये ही जावन आसा संपत्ती, ही जावन आसा खरी ग्रेस्तकाय. आज आमी चिंता ग्रेस्तकाय म्हळ्यार पयशे म्हणून, ग्रेस्तकाय म्हळ्यार भांगार म्हणून, ग्रेस्तकाय म्हळ्यार आस्त म्हणून आमी चिंता जाल्यार आमी पटवण पडता. खरी ग्रेस्तकाय म्हळ्यार जेजू म्हजे थंय आसा, जेजूक हांव वळखला, जेजूक म्हजो क्रिस्त म्हजो स्वामी म्हूण हांवें स्विकार केला. ही जावन आसा खरी ग्रेस्तकाय. नेंगी जेजू आसा जाल्यार कितें म्हणटात, जैल सहित ಅರಮನೆ जाता म्हणून. ಸೆರೆಮನೆ ಕೂಡ ಅರಮನೆ ಆಗುತ್ತದೆ. ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. देखून जेजू जावन आसा खरी संपत्ती, दुसरें कितेंच न्ही. देखून जेजू आमचे ती आसा जाल्यार, जेजूचेर आमी विश्वास आमी दवरला जाल्यार आमी निजायकी खरी वाट आमी धरना आसा, बरी वाट आमी धरना आसा. आमी जैताचे वाटेर आमी आसा, ससण्याच्या जिविताच्या वाटेर आमी आसा. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून ताका जल्मातना जेजू म्हूण नांव दवरलें. गब्रियल बडवान सांगलें जेजू म्हणून नांव दवरीचे. जेजू म्हणलें नांव दवरलें जल्मातना. मागीर ताका पवित्र आत्मो देवून येताना नेंगी तो क्रिस्त जालो. पवित्र आत्म्यान भरतना तो क्रिस्त जालो. ताचे मागीर कितें म्हणटा, रगत वरून जिवंत जाल्या उपरांत तो सोमी जालो, सोडवणदार जालो, मनशा कुळाचो तारक जालो, आमचो मेस्त्री जालो. धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 2:30-6. Acts chapter 2:36. तर तुम्ही कुरसार मारलेल्या त्या जेजूक देवान सोमी आणि क्रिस्त केलो म्हणून इस्रायलाचे सगळे घराणे दुबावावीन जना जावं. देखून दुबाव नाका. जेजू क्रिस्त म्हणून दुबाव नाका. जेजू म्हजो सोमी म्हणून दुबाव नाका. सगळे घराणे दुबावावीन जना जावं. देखून जेजूक आमचो स्वामी म्हूण सांगूंक आमकां दुबाव नाका, आमकां भिरांत नाका. ओ कितें चिंतात, कितें म्हणटात म्हणली भिरांत आमकां नाका. आमी आळशी जावचे नाका. हें नांव आमी उसारया. सगळे घराणे जाणा जावं, सर लोक जाणा जावं जेजूच म्हजो स्वामी म्हणूंक. देखून आज आमी थोडे पटी हेरांचें नांव बरें करून उसारता. नेंगी म्हजो पूत इतलो शिकला म्हणून. पूण ह्या जेजूचें नांव आमी उसारया. हें नांव आमकां जिवीत दिता. देखूनच सगळे घराणे जाणा जावं, सर लोक जाणा जावं. देखूनच हे सत जाणा जाल्यार निजायकी आमकां जिवीत आसा. देखूनच परत्यान आमी आयकुया. तर तुम्ही कुरसार मारलेल्या, तुम्ही कुरसार मारलेल्या त्या जेजूक देवान सोमी आणि क्रिस्त केलो म्हणून इस्रायलाचे सगळे घराणे दुबावीन जना जावं. इस्रायलांत असली जाणा जाल्यान गे आज नेंगे थंयसर जेजूचे जागे आसात. जेजूक कुरसार मारले, निके पिल्ले आनी कितें म्हणटा सर जागे आसात. सगळो लोक थंय जाणा जाला गी जावना. जेजून थंय सांगला नेंगे इस्रायलां तुमी सुवार्ता परगट करून खाबार करचे नात म्हणून सांगला. अजूनय जाणा जावनात. पूण आमी जाणा जाल्या पळया, आमी त्या जेजूक आमच्या कुडीच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना. आमी ताका पळोवंक ना, पूण भावार्थान आमी वळखून आमी जाणा जाल्या ताका. ताचे उतार आयकून जाणा जाल्या. देखूनच पळया आज आमकां संतोश आसा.
देखूनच सगळे घराणे जाणा जावं. घराणे म्हणल्यार कितें? इस्रायलांत असले मात्र न्ही, हांगासर असले आमी हर एकलीं जाणा जाय. ताचे उतर आयकतले हर एकल्यांनी जाणा जाय. हर एका घरांत आसल्या हर एकल्यांनी जाणा जाय. त्या जाला जिवीत. देखूनच देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता. देखून जेजू जिवंत जावंक नातलो जाल्यार आमच्या भावार्थाक अर्थ आसतो गी. भावार्थच न्ही तो पट्ट भावार्थ, पकोळ भावार्थ. जर तर जेजू जिवंत जावंक नातलो जाल्यार आमच्या भावार्थाक अर्थच ना. कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 15 वळू 3 आनी 4. 1 Corinthians chapter 15 verse 3 and 4. हांवें मानून घेतलो तसोच प्रप्रथम म्हणून तुमकां दिलो तो संदेश हो. हांवें मानून घेतलो प्रप्रथम म्हणून तुमकां दिलो संदेश हो. पवित्र पुस्तका प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पातकां खातीर मेलो, ताका निकेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवंत जालो. पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवंत जालो. पळया, ही जावन आसा सुवार्ता. देखून हांगासर ही सुवार्ता प्रगट जाता. नेंगी निमाणे आमकां जेजू तें जिवीत म्हणून आमकां कळीत जाता. देखूनच पळया, ताणें रगत वारयलें, तो क्रुसार मेलो, समाधीन दवरलो आनी तिसऱ्या दिसा जिवंत जालो. ताणें आमकां जिवीत जोडून दिलें. देखूनच पळया, त्या देखून तो आमचो स्वामी, त्या देखून आमचो क्रिस्त तो. देखून जेजू सांगता, एका काळार हांव मेल्लो पूण आतां आनी सदां काळ हांव जियेता. उगडापणाचो बूक अवस्वर 1 वळू 17 आनी 18. रेव्हलेशन चॅप्टर 1 verse 17 to 18. ताका पळयतच हांव मेल्ले बरी जावन ताच्या पांयां तळा पडलो. ताका पळयल्ले तक्षण हांव मेल्ले बरी जावन म्हळ्यार तो तितलो मैमेण भरला. देखून ताच्या उजवाडा मुखार म्हाका रावंक जावना. देखून हांव मेल्ले बरी जावन ताच्या पांयां तळा पडलो. तो वळताने आपलो उजवो हात म्हजेर दवर म्हळें, भिये नाका. ताणें उजवो हात म्हजेर दवरून कितें सांगले? भिये नाका. पळया, देवाचे उतर कितें सांगता? उजवो हात दवरून भिये नाका. हांव आरंभ आनी अंत. हांव आरंभ आनी अंत. हांवूच तो जिवंत. एक काळार हांव मेल्लो. हांवूच तो जिवंत. एक काळार हांव मेल्लो पूण आतां आनी सदां काळ हांव जियेता. आतां आनी सदां काळ हांव जियेता. एका काळार मेल्लो पूण आतां जिवंत जावन सदां काळ हांव जियेता. सदां काळ हांव आसा. मुखार मरणाचेर आनी पाताळाच्या लोकांचेर म्हाका अधिकार आसा. मरणाचेर आनी पाताळाच्या लोकांचेर म्हाका अधिकार आसा. देखून जेजूक अधिकार आसा. नेंगी ताका सर्गारी अधिकार आसा, संवसाराचेर अधिकार आसा, पाताळाचेर अधिकार आसा. सर पदवेदार तो. देखूनच पळयात, ताका आयकोवचे बाग, ताका जाणा जावचे बाग. देखूनच जेजूच्या काळारी जेन्ना पवित्रत्म तांचेर आयलो, जेजूचे शिस जेजूच्या जल्माक साक्ष दिवन नातल्ले. जेजू इतल्या तारीखेर जल्माला, या गांवांत जल्माला म्हणून त्या विशयान ते उलोवंक नात. जेजूचे शिस उलयल्ले जेजूच्या जिवंतपणा विशयान, जिविता विशयान ते उलोवंक नाशिल्ले. जिविता विशयान ते साक्ष दिवंक नाशिल्ले. धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 4 वळू 30 आनी 3. Acts chapter 4 verse 33. धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 4 वळू 30 आनी 3. धर्मदूत व्हड सामर्थ्येन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणाक साक्ष दिवन आसले. व्हड सामर्थ्येन जिवंतपणाच्या विशयान साक्ष दिवन आशिल्ले. आनी लोक तांकां वर्त्या मानान लेखतालो. लोक तांकां वर्त्या मानान लेखतलो. ते जिवंतपणा विशयान साक्ष दिवन आशिल्ले. जिविता विशयांत जेजू तें जिवंतपण, जेजू जिवंत जाला म्हणले विशयान ते साक्ष दिवन आशिल्ले. देखूनच पळया, हांगासर आसली आमी कितें म्हणटा हांव नेंगी, आमी सर्गाक आमी चड लागीं जाता. दीस गेल्ल्या बरी. पोंडाक आमी लागीं न्ही, जिविताक आमी लागीं, ससनाच्या जिविताक आमी लागीं जाता. देखूनच पळया, ते जिवंतपणा विशयान साक्ष दिवन आशिल्ले. तांणी दुसरें कितेंच सांगूंक ना. आज संवसारांत पळया कितें जाता नेंगी. बाळूक जेजू कडेन मागल्यार मेळटा म्हणून साक्ष दितात. पूण जेजू, जिवंत जेजू थंय आमकां मेळटा. बाळोक जेजू थंय न्ही. तो आज बाळोक जावन ना. तो मैमेवान जाला. तो जिवंत आसा, बापाच्या उजव्याक आसा आनी आमच्या खातीर तो विनंती करता.
तो आमच्या खातीर विनंती करता, तो जिवंत आसा. देखूनच पळया, ह्या जिविता विशयांत आमी साक्ष दिवंक आसा. देखून आज जिणी बदलीत आस जाल्यार न्ही जेजूच्या नांवान जिणी बदलावण जाता आनी कोणाच्या नांवान जायना. देखून लुकास वांजेल अवस्वर 20:4 वोळू 40:7 40:9 पर्यंत. लूक चॅप्टर 24 वर्स 47 to 49. ताच्या नांवान जिणी बदलापासो आनी पातक्यांच्या बोक्सांन्याचो संदेश. ताच्या नांवान म्हळ्यार कोणाच्या नांवान? जुजेच्या नांवान गी, मरियेच्या नांवान गी, जेजूच्या नांवान. ताच्या नांवान जिणी बदलापासो आनी पातक्यांच्या बोक्सांन्याचो संदेश. आनी पातकांच्या बोक्सांन्याचो संदेश जेरुजालेमांतावन सुरू करन. जेरुजालेमांतावन सुरू जावन सर्व परजांक परगट करूंक जाय. सोर परजांक परगट करूंक जाय. तुमीच ह्या संगतीक साक्ष. तुमीच ह्या संगतीक साक्ष. म्हज्या बापान बसयिल्लें तें देणे हांव तुमचेर पाठयतलो. पूण सर्गीतावन येवचे सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शारांतच रावा जाय. सर्गीतावन येवच्या सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शारांतच रावा जाय म्हणून जेजून शिसांक सांगलेलें. ताच्या मागीर सर्गीतावन तांचेर सकत आयली, नेंगे पवित्र आत्मो आयलो, ते बळवंत जाले. बळवंत जावन गेले, नेंगी सर गांवांनी गेले, सगळ्यांनी गेले. ते आजकालच्या बरी त्या जाल्यार यूट्यूब ना, त्या जाल्यार कांयच ना, त्या जाल्यार भायर सण वसा जाय, घरांतान वसा जाय. ते गेले आनी सर गांवांनी सुवार्ता तांणी परगट केली. पेद्रूच्या पयल्या शर्मावांत न्ही 3000 लोक जेजू थंय परतालो. जेजूक वळखोंक शकलो. पातकेजींनी बदलिली, तांणी जिवीत तांणी जोडलें, पदकाक तांणी पाठ केली. हर एका प्रवाद्यांनी ह्या स्नानदातर जुवांक लेगून ह्या जेजून सयत कितें शिकयलां न्ही, पातकेजींनी बदला म्हणून. आनी जेजूच्या नांवान हें जाता. देखून पातकां सांडलेल्या उपरांत मात्र आमकां आशिर्वाद मेळटा. पातकेजींनी जीव नासतना आमकां आशिर्वाद ना, आमकां बरें जायना. देखून पातकेजींनी बदलिल्ल्या वेळार आमकां आशिर्वाद, कृपा, दया सर आमकां देवाचे आशिर्वाद आमचेर पडटा. देखूनच देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता, ताच्या नांवान जिणी बदलापाचो संदेश जेरुजालेमांत तांणी परगट केला. न्ही थोड्या शारांनी परगट केल्लो, कोरिंथ शारांत परगट केल्लो, एफेसांत परगट केल्लो, म्हणजे जायत्या कश्टां मध्ये तांणी परगट केलो. ही सताची सुवार्ता तांणी परगट केली, जिणी बदलापाची सुवार्ता. देखून आज सकाळांक आशिर्वाद म्हणटाना खुशी जाता न्ही. आशिर्वाद म्हजेर आशिर्वाद पडला म्हणटाना खुशी जाता. पातकेजींनी बदला म्हणटा आसतना ओ ये नाका, हे म्हाका न्ही, हे ताका, हे तांकां. तो पातकी हांव भाग्यवंत म्हणलें चिंता आपूं. आज आमकां आशिर्वाद जोडूंक जायना. देखूनच देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता, देखून आमची जिणी मोण बदलितना जिणी बदलाता. जेजूच्या नांवान हें जाता. जेजूचें नांव न्ही सोर नांवा प्रास वर्तें नांव जेजूचें नांव. हाच्या की वर्तें नांव आसा गे, हाच्या की वर्तें कोणाचें नांव ना. पुराय नांव सकयल आसान जेजूच्या नांवाच्या की पुराय नांव सकयल आसान वयर कोणाचें नांव ना. देखून ताच्या नांवान जिणी बदलावण जाता. ताच्या नांवान आमकां बरें जाता. देखूनच देवाचे उतर आमकां सांगता, ह्या खातीर देवान आमकां बळ दिलां, बळ, पावर, सकत देवान आमकां दिल्या, जेजून आमकां दिल्या. देखून ती सकत आपणावन आमी ह्या सक्तेन बरोवन ह्या जेजूक आमी साक्ष दिवंक आसा. धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 1 आनी वोळू 8. एक्ट्स चॅप्टर 1 वर्स 8. पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां जोर न्हीद येतली. कितें येतलें? बळ मेळना गे. तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुजालेमांत, सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या पोंतातावन पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितेल्यात. देखून ते बळ मेल्ल्यार मात्र तुमी म्हाका साक्ष दिते. संवसाराच्या पोंतातान पोंत पर्यंत पळया न्ही. आज ही सुवार्ता म्हळ्यार कोणाक? केवळ क्रिस्तांव लोकांक मात्र न्ही, संवसारांत सर्वांक ही सुवार्ता.
जेजू सर्वां खातीर आयिल्लो. देखून त्या खातीर आमकां भोळ जाय, भोळ. आमकां धैर्य जाय, धैर्य ना तर जायना. आज नेंगी ही सुवार्ता परगट करून जायत्यो अडकळी आसात. ह्या सुवार्तेक, ह्या जेजू विशयांतले सुवार्ता आज कोणायकी पावयजे जाल्यार पवित्र म्हणजे सकत गरज आसा. देखून ती सकत आयलेल्या वेळार मात्र आमी ह्या जेजूक आमी परगट करूंक जाता, जेजूक आमी साक्ष दिवंक जाता. ह्या जेजून म्हाका केलां. हांगासर असली जायते जाणां सांगतात, जेजून म्हाका बरें केलां, जेजून म्हाका आशिर्वाद दिला, जेजून म्हाका सोडयलां, जेजून म्हाका जिवीत दिलां. देखून पवित्र आत्मा आयलेल्या वेळार मात्र जाता, ना तर जायना. देखून पवित्र आत्म्यान भरलेली जेजूक साक्ष दितात. म्हणजे खंयसर आसल्यार नेंगी आमच्या घरांत जावं दी, वाड्यांत जावं दी, फिरगज्यांत जावं दी, खंयसरी जेजू विशयांत आमी साक्ष दिवंक आसा. त्या दला ती सुवार्ता तांकांय पावता, हर एकल्याक पावता. देखून जेजूचो मोग कितलो वर्थ, क्रिस्ताचो मोग कितलो श्रेष्ठ वर्थ तो जावन आसा. जेजूचो मोग मेजूंक जाता गी? मेजूंक साध्यच ना. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 वोळ 17 आनी 18. एफेसियन चॅप्टर 3 वर्स 17 to 18. अशें भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं. अशें भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं. क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय आनी लांबाय, उबाराय आनी गुंडाय, केदी वर्ती म्हणू आटांपुची सकत सर्व देवाच्या लोकां सांगाता तुमकां लाभच्याक मोगांत तुमचे जिणयेची पाळा रोंबू, मोगाचेर तुमचे जिणयेची बुन्याद पडोवन घट आसूं. जेजूच्या मोगाची रुंदाय, कितलो रुंद जेजूचो मोग, कितलो उबार, कितलो गुंड आनी कितलो लांब. तो मेजूंक जायना तितलो मोग, क्रिस्ताचो मोग. त्या मोगा मुखार आमकां तो स्विकार करता. देखून क्रिस्ताचो मोग, देखून जेजूच्या मोगाक खंयचोच मोग सरी करूंक जायना. देखून जेजू बरी आमचो मोग करतलो कोणूच ना. जेजू तितलो बरो, खरो मोग, तीर मोग, शाश्वीत मोग, सदांकाळ बाळसो मोग आमकां कोणायतय मेळना. केवळ जेजू थंय मात्र मेळटा. केदो व्हडलो पातकी जाल्यार, केदो व्हडलो गुन्यांवकारी जाल्यार जेजू ताका स्विकार करता, जेजू ताका सांडिना. त्या तीर मोगान देखूनच पळया, तो मोग मेजूंक जायना म्हणटा. भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करता. देखूनच क्रिस्ताचो मोग. पूण संवसारांत मोग ना. संवसारांत राग आसा, संवसारांत काळोख आसा, म्हणजे वायटाचो काळोख आसा. जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 5 आनी वोळ 19. 1 John chapter 5 verse 19. थंयसर देवाचें उतार आमकां कितें सांगता, संवसारांत कितें आसा आनी आमी कोणाची म्हणून देवाचें उतार आमकां सांगता. सगळो संवसारच सैतानाचे पदवेकाल आसा तरी आमी देवाचे म्हूण आमी जनाव. सगळो संवसार सैतानाचे पदवेकाल आसा तरी आमी देवाची म्हूण आमी जनाव. देखून संवसार सगळो सैतानाचे पदवेकाल आसा. ताका थोड्या काळाक पदवी दिल्या, थोड्या काळाक अधिकार दिला ताका. संवसाराचेर आमचेर न्ही. जेजूक स्विकार केल्ल्याचेर ताका अधिकार ना. जेजूक स्विकार केल्ल्याचेर अधिकार जेजूक, क्रिस्ताक, सोम्याक मात्र. देखूनच पळया, आमी भिवची गरज ना. आमी भावार्थ दवरी जेजूचेर, पूण एक सत आमी जाणा जाय. सगळो संवसार सैतानाचे पदवेकाल आसा. वस्ते रितीन हे सत आमकां कळीस जाता, गुंडायण कळीस जाता. देखूनच त्या जाल्यार आमी जेजूच्या हातांत पडोवंक जाता. नेंगी काळोख आसा म्हणटा आसतना त्या काळोखांतले भायर येवंक जाता. फोटी आसा म्हणटा आसतना त्या फोटींतले भायर येवंक जाता. पाताक आसा म्हणटा आसतना पातकांतले भायर येवंक जाता. देखूनच पळया, सैतान म्हणलो आसा संवसारांत, पूण आमी ताका मस्तून जेजूचेर आमी विश्वास दवरल्या वेळार, जेजूचेर आमी भावार्थ दवरलेल्या वेळार आमी भियोवची गरज ना. ना तर आमी भियेजय पडटा. देखूनच आमी कोणाची? देवाचे उतार आमकां सांगता. कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 3 आनी वोळ 23. 1 Corinthians chapter 3 verse 23. पूण तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो. तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो. हांव क्रिस्ताचो आनी क्रिस्त देवाचो. तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो.
देखून पळय आमी भिवची गरज ना. देखून आमी क्रिस्ताची जाय जाय, क्रिस्ताचेर आमी भावार्थ दवरी जाय, त्या जाल्यार मात्र जाता. देखून देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता क्रिस्ताची आमी जाय जाय, संवसाराची आमी जावंक नजो, संवसारा फाटल्यान आमी वचोंक नजो. संवसाराचो आमी उपयोग मात्र करयेत. म्हणजे संवसाराचो म्हळ्यार वस्तूंचो, आमकां गरज आसल्या वस्तूंचो उपयोग मात्र आमी करयेत. पूण आमी जेजूची आमी जाय जाय, त्या जाला आमी देवाची आमी जाता. कित्याक क्रिस्त देवाचो जावन आसा. देखून आमी त्या जाला जियेता. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता आमी जेजू सांगाता जिये जाय. न्ही जेजू सांगाता आमचें जिवीत आमी बांदून हाडी जाय. कोळोस्सेकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 वळू 6 आनी 7. कोळोसियन चॅप्टर 2 वर्स 6 and 7. क्रिस्ता जेजूक तुमी सोमे म्हणून स्वीकार केला देखून ताचे सवे जियोंक फुडें सरा. देखून क्रिस्ता जेजूक तुमी सोमी म्हूण स्वीकार केला जाल्यार या जेजू सांगाता, सोम्या सांगाता जियोंक फुडें सरा. तुमकां शिकयला त्या प्रमाणे तुमचे जिणेची पाळा ताचेर रोमोन दवरा. तुमकां शिकयला त्या प्रमाणे तुमच्या जिणेची पाळां, एका रुखाची पाळां खंयसर आसतात न्ही, खंयसर उदक आसा, खंयसर उदकाची शेल आसा, थंयसर आसतात. त्याच प्रमाणे आमच्या जिणेची पाळां म्हणजे आमचे मोण त्या जेजूचेर आमी दवरया, आमचे काळीज त्या जेजूचेर आमी दवरया. मुखार तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा. तुमचे जिवीत जेजूचेर बांदून हाडा. भावार्थांत थीर रावा आनी देवाक सदांच दिनवाशी जाया. देखून भावार्थांत थीर रावूंक आसा आमी, म्हणजे थीर रावूंक आसा. आज हांव जेजूक स्वीकार करता म्हणून आमी आमच्या वाटेन गेल्यार जायना. बगार भावार्थांत आमी थीर रावूंक आसा, थिरासान आमी सांबाळूंक आसा. देखून ह्या जेजू सांगात आमी जियेत आसतना न्ही, ते टीव्हींत एक एडवर्टायजमेंट येता. म्हणजे कितें एकलो तरणाटो आनी ते फॉगा विशयांत आसा. फॉग स्प्रे केल्यार कसलो परमळो म्हणल्या विशयान. देखून एक जोर वारें येता, जोर वाऱ्याक तो एका तरणाटो तो एका रॉडाक दंड रावता, ताजे शर्ट पुरो पिंजोवन उबोवन वेता. एकले चेडू थंयसर वचून आसता आनी वचून आसतना चेडवाक बरें लागता, बारीक परमळू आनी वय ताका पळयता. तशें एक एडवर्टायजमेंट म्हणजे ताचो शर्ट पिंजोवन गेला पूण त्या फॉगाचो परमळ वचोंक ना. ताणें त्या खांब्याक धरलेल्या वरवीं. म्हणजे कितें, ताणें घट्ट त्या खांब्याक धरलें, ताचें शर्ट गेलें पूण तो फॉगाचो परमळ आसलो. म्हळ्यार त्या प्रमाणे जेजूक आमी घट्ट धरून रावूंक जाय. म्हणजे ते संवसारी रिती प्रमाणे आसा पूण जाल्यार देवाचे उतार आमकां कितें सांगता, जेजूक आमी त्या प्रमाणे धरल्यार मात्र जाता. देखून वारें येता, वादळ येता न्ही, जेजू विशयांत सांगनाकांत, जेजूचें नांव काडिनाकांत म्हणून वारें वादळ येता. पूण जेजूच्या शिसांक सयत बेश्टावणांक सुरूच्या त्या वेळार न्ही तुमी जेजूच्या नांवान उलोवन वचो आनी कितेंय तुमी सांगा आनी कोणा विशयान सांगा पूण जेजू विशयान तुमी सांगूंक नजो. आज प्रॉब्लेम कितें न्ही, जेजू आमकां जिवीत दिता, जेजू आमकां कश्ट दिता गी. जेजू कश्टांतले भायर काडटा. ह्या संवसाराक कळीत ना. मनीस काळोखांत आसा, ताचें मन काळोखांत आसा. देखून जेजूचें नांव, ह्या जेजू विशयान ती सुवार्थ आज जायत्यांक समजना. पूण देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता तुमचें जिवीत जेजूचेर बांदून हाडा. भावार्थांत थीर रावा. कशें त्या तरणाट्यान खांब्याक धरून रावल्या बरी आमी घट्ट रावूंक जाय. चेडू फाटल्यान येता म्हणून न्ही, जेजू आमच्या सांगात आसा म्हणून. देखून ह्या संवसारांत पळया मनीस न्ही त्या खातीर जियेता पूण आमी जेजू सांगाता धैर्यान घट्ट धरून भावार्थान आमी जियोंक आसा. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता त्या संवसार रिती प्रमाणे जियेल्यार निमाणें नासच. जायतो लोक रडता न्ही, मोग केल्ली पुरा रडतात. कित्याक काय मोग केलो ह्या चेड्या असो, कित्याक काय मोग केलो ह्या चेडवा असो म्हणून जायते जाण रडतात. तांकां सुरू काळना मागीर समजता. देखूनच पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता देखून जेजू सांगात आमी आसतना आमकां कितेंच कश्ट नात, कसलेच समस्या नात. कित्याक जेजू आमकां जैत दिता, तो आमकां जिवीत दिता. देखून ह्या जेजूक आमी घट्ट धरी जाय. वारें येता, वादळ येता, तुफान येता, सुनामी येता, पुरा येता
सुनामी म्हळ्यार कितें कश्ट नाना रितीचे कश्ट म्हळ्यार कितें ह्या सैतानान आसा न्ही बरें करून मनशा विशयांत स्टडी केला बरें करून समजून घेतलां खंयच्या मनशाक कितें कशें नाडी जाय म्हणून देखून तो बरो जाना देखून आमी ह्या जेजूक आमी घट्ट धरल्यार मात्र जाता जेजूचेर आमी विश्वास दवरल्यार मात्र जाता ना तर जायना ना तर जायतो लोक नेंगी वेता वायट वाटेक देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता पावलाक सयत सुवार्ता घेवन येता आसतना जेजू विशयान ती सुवार्ता घेवन गेल्ल्या वेळार तो रानवट म्हण जाती मदें गेल्ल्या बरी जालें म्हूण तो सांगता खंयसर गेल्ल्या बरी जालें रानवट म्हण जाती मदें गेल्ल्या बरी कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 15:30-2 एफेस म्हणल्या गांवांक गेल्ल्या वेळार ताका थंयसर कोणें स्वागत करूं ना थंयसर ताका कश्ट मेल्ले म्हणून म्हजे सैमीक दृश्टेन पळोवन एफेजांत रानवट मनजाती कडेन हांवें लढाई केली जाल्यार तांतूं म्हाका कसलो फायदो मेळत एफेजांत हांवें रानवट मनजाती कडेन वचून लढाई करीन जाल्यार कसलो फायदो म्हाका मेळत म्हूण तो सांगता म्हळ्यार कितें थंयसर रानवट मनजाती आशिल्ली एफेजांत तसले मनीस रानवट मनजाती सारके मनीस वाघा सारके मनीस सिंहा सारके मनीस ग्रासूंचे मनीस थंयसर आशिल्ले देखून तांचे मदें सुवार्ता घेवन वेता आसतना हाणें न्ही पाटीक पयलेंच पवली बांदून वचा जाय मार खावंक पयलेंच रेडी आसा जाय म्हळ्यार तितले कश्ट कितें जाता म्हूण सांगूंक साध्य ना तसल्या मनशा मदें तो गेला देखून मुखार मेनली जिवंत जायनात जाल्यार आमी खावन पियेवन गम्मत मारुया कित्याक फाल्यां आमी मरतल्या मेल्ली जिवंत जायनात जाल्यार न्ही आमी खावन पियेवन गम्मत मारुया कित्याक फाल्यां आमी मरतल्या देखून आज जायतो लोक संवसारांत अशेंच जिवन आसा पूण आमी मरतली न्हय आमी जिवीत आपणायतली आमी जावन आसा देखूनच पळया तो रानवट मनजाती मदें आसलो एफेसांत तो सुवार्ता घेवन येता आसतना न्ही सांब पावलान चड काळ 3 वर्सां 1 वर्स न्ही 2 वर्स न्ही 3 वर्सां ताणें एफेसांत सुवार्ता परगट केली जेजू विशयान परगट केलें जाल्यार निमाणें येता आसतना तो रडता हांवें तुमकां बुधबाळ सांगल्या दुखांक गळोवन हांवें तुमकां बुध सांगल्या तुमचे मदें रानवट मनजाती बरी आनी जातलें तुमकां आडवाटेक व्हरतले ग्रासूंचे बकरे येतले म्हणून सांगता धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 20:20-9 Acts chapter 20:29 हांव गेल्या नंतर तुमचे मदें निर्दय आनी निश्ठूर सुनी वागटां येतलीं आनी हिंडाक ग्रास येतली म्हूण हांव जाणा हांव गेल्या नंतर तुमचे मदें निर्दय आनी निश्ठूर सुनी वागटां येतली म्हूण हांव जाणा म्हणजे ग्रासूंक येतलीं म्हळ्यार तुमकां तीर रावंक सोडची नात ग्रास येतली म्हणून देखून 30:31 देखून तुमी 17 रावा देखून तुमी 17 रावा आनी 3 वर्सां पर्यंत कळनासतना दीस रात तुमचे भितरल्या हर एकल्याक दुखां गळोवन हांवें भूतबाळ सांगल्या म्हूण उगडास दवरा देखून दीस रात तुमचे भितरल्या हर एकल्याक हांवें दुखां गळोवन भूतबाळ सांगल्या बाळ बुध न्ही कितें सांगल्या भूतबाळ म्हणजे सुवार्ता दिल्या जेजू विशयांत हांवें कळीत केला म्हणून उडास दवरा विसर नाकांत देखून आज पळय आमकां सक्कड उडास उरता न्ही हाचे पयलीं आमी आयकलां 1994 सप्टेंबराच्या 14 तारीखेर ताणें म्हाका अशें सांगल्लें ताणें म्हाका अशें केल्लें आमकां उडास आसता पूण ही सुवार्ता आमकां उडास आसता गे देखून पळय उडास दवरा म्हणून सांगता 3 वर्सां पर्यंत दुखां गळोवन तुमचे मदल्या हर एकल्याक हांवें भूतबाळ सांगल्या तुमकां सुवार्ता दिल्या म्हणून उगडास दवरा देखूनच त्या लोकांक तो सत्राय दिता आदेवस मागतना सांगता देखूनच जेजून सयत सांगलां मातेवस वंजेल अवस्वर 20:4 आनी वोळ 20:4 मॅथ्यू चॅप्टर 24:24 कित्याक टक्की मनीस येवन आपूण क्रिस्त वा प्रवादी म्हणून सांगतले आनी आपणाक तांगता जाल्यार देवान विंचून काडलेल्यांक सयत फटयतीत तसली
वर्ती कुना आनी आसर्या ते करतेले. पळया देवान विंसून काडलेल्यांक सयत फोटोवचे तसले येतले टक्की मनीस येवन हांव सु क्रिस्त हांव सु करता म्हणून अशें सांगून जेजू थावण पयस करतले म्हणून हांगासर जेजून सयत 17 सांगल्या. देवान विंसून काडलेल्यांक फटयतले म्हणून सांगलां. देखून आमच्या भावार्थान आमी थीर रावंक आसा, जेजूचेर भावार्थ दवरून आमी रावंक आसा. म्हळ्यार कालचे दीस आमी आयकलां न्ही देवाचें उतर आमकां आयकता, पूण तें आमी समजोवन काण घेवंक आसा. आयकल्यार मात्र पावना, बगार तें समजोवन काण घेवन तें आमी जिवीत आमी जिवंक आसा. देखूनच पळया जेजून 17 दिल्या. देखूनच देवाचें उतर आमकां सांगता. देखून आमकां थोडे फावटी न्ही भिरांत दिसता. एक फावटी 2 जाण भाव, एकलो व्हडलो भाव आनी एकलो धाकटो भाव एका कारार वेतात. म्हळ्यार एका गांवांक, एका वयर पर्वतार आसल्या एका जाग्याक, एका ट्युरिस्ट प्लेसाक भायर सरतात. आनी व्हडलो भाव जायते फावटी गेला, म्हळ्यार जायते फावटी ताणें थंयसर वचून आयला, सुरक्षीत आयला, ताका वाट कळीत आसा. पूण धाकट्या भावाक वाट कळीत ना. देखून धाकटो भाव ड्रायव्ह करता, कित्याक कार धाकट्या भावाचें. देखून तो वेता आसतना मैदान सुवातेर बरें करून वेता, पूण वयल्या वाटेक येता आसतना वाट पुरा टर्न आसा आनी जायती कश्टांची वाट. इल्लेशें सुकल्यार कार खणयेन पडटा. तसली परिस्थिती. म्हळ्यार व्हडलो भाव धाकट्या भावाक पळयता. धाकट्या भावाच्या तोंडांत भिरांत दिसता, कित्याक ताका लायसन्स आसा वय, पूण ताका सारक्या रितीन चलोवंक कळीत ना. देखून भिरांत दिसता. व्हडलो भाव सांगता, तूं ड्रायव्हींग म्हाका दी, हांव करतां, कित्याक तुजें तें म्हाका भिरांत दिसता, तूं खणयेंत घालशी. म्हणटा आसतना धाकटो भाव म्हणटा, म्हाका लायसन्स मेळ्ळा, म्हाका कळीत आसा ड्रायव्हींग, हांव करतां. न्ही धाकटो भाव सोडून दिवंक तयार ना. तो म्हणटा हांव करतां म्हणून सांगता. तें जालां. व्हडलो भाव म्हणटा, तुज्यान जावचें ना, तुका पळयतना म्हाका बेन दिसता, म्हाकाय तूं लागड काडताय. म्हणटा आसतना अशें कार वेता. वचून आयकना तो भाव. त्या जाल्यार मुखार एका काराक, एका गाडयेक आपटोवन कार खणयेन पडटा. डब खणयेन पडलें कार. खणयेन पडोवन न्ही दोगांयकी मोत ना. म्हळ्यार तांकां मार जाला. थोड्या वेळा उपरांत दोगांयकी जाग जाता. जाग जाताना कितें पळयतात, जायते मार जाल्यात, रगत येता आंगांत. तें जालां. धाकटो भाव म्हणटा व्हडल्या भावाक, तुवें कित्याक म्हाका सांगूंक नाय, कित्याक तुवें कार सोडूंक नाय, कित्याक तुवें म्हाका सांगूंक नाय, म्हाका सोडूंक कळीत आसा, हांव सोडटां म्हणून. तें जालां. धाकटो भाव व्हडल्या भावाक दुर्साता. म्हणजे कितें गे म्हळ्यार न्ही पयलेंच ताणें व्हडल्या भावाक दिल्लें जाल्यार कार सुरक्षीत तरान थंयसर पावती आसलें, कित्याक व्हडलो भाव जायते फावटी त्या जाग्याक गेला. त्याच प्रमाणे जेजू आमचो न्ही जिवीत ताणें जोडून दिलां. त्या जेजूच्या हातांत आमचें जिवीत, आमचें स्टेरींग दिल्यार तो सुरक्षीत आमकां पावयता. देखूनच पळय आज न्ही थोड्यां कडेन गाडयो आसा, तांकां सोडूंक धैर्य ना. न्ही गाडयो काडल्यात, रिक्षा काडला, कार काडला, पुरो आसा, पूण सोडूंक धैर्य ना. देखून आमी धैर्य काण घेवचें, आमी भियोंक नजो. जेजूच्या नांवान बसा जाय. खंडी जावनी जेजू आमकां सांबाळटा. भियेल्यार केन्नाय जायना. न्ही खंयच्याय कामांत आमी भियोंक नजो. आमी जायते फावटी न्ही हांवें चिंतचें म्हज्यान जावचें ना, पूण धैर्यान करचें जाता. तें हर एक काम जाता. हांवें जायना म्हण चिंतलें की आमी म्हज्यान जाता, कित्याक तो कृपा दिता, तो जाणवाय दिता, तो बळ दिता. न्ही धाकल्या खातीर सांगचें जाल्यार माडाक सोडूंक थोडे बडिल्ली भिरांत आसता, पूण धैर्यान सोडचें जाता म्हणून जाता. धैर्य काण गेल्यार जाता, धैर्य काण घेना जाल्यार जायना. देखूनच पळया देवाचें उतार हांगासर आमकां सांगता. न्ही माडाक सोडाचें जाल्यार तरणाट्यांक मात जाता, उतार पिळ्याच्यांक जायना, स्त्रियांक जायना. देखून जेजू आसा म्हणून आमी कितेंय करूंक जायना. देखूनच पळया जेजूच्या हातान आमी पडा जाय. आमचें स्टेरींग न्ही जेजूच्या हातान आमी दी जाय. स्टेरींग म्हळ्यार कितें? आमचो विश्वास. स्टेरींग म्हळ्यार आसतना आमी गाडी सोडूंक लढाई करचें नाका. हांव सोडटा, आज हांवें देवाचें उतर आयकलां, जेजू आसा म्हजे सांगाता. न्ही तशें जायना. देखून आमी जेजूचेर विश्वास आमी दवरूंक आसा. विश्वास दवरून मुखार सरोंक आसा. जेजू खंडी जावन आमकां सगळें शिकयता तो, कित्याक तो शिक्षकांचो शिक्षक जावन आसा. बऱ्यांतलो बरो शिक्षक तो जावन आसा. देखून आज हांगासर न्ही हांव तुमच्या मुखार उबें रावून जेजू विशयान उलोवंक शकता जाल्यार
तो शिक्षक, तो जेजू म्हाका शिकयता देखून, तो म्हाका कृपा दिता देखून, तो म्हाका जाणवाय दिता देखून मात्र जाता. देखूनच पळया, म्हज्या सक्तेन खंडीत साध्य ना. हांवें हाच्या पयलीं सांगलां हांव भिवकुरो म्हणून, हांव रेखाक भियेता म्हणून हांवें सांगलां. पूण देवाचे उतार आयकल्या वेळार भिरांत ना, बेभिरांत ना, खवजेनी आकांत ना. कित्याक तो जेजू हर एक आकांत भिरांत पुरा ताणें काडला आनी म्हाका ताणें प्लस केला. जेजू आमकां प्लस करता. हांगासर नेंगी फादर सांगतात ते 10 उपादेसांचे शिकोवन दिता आसतना कुरीस न्ही प्लस म्हणून. देखून कुरीस म्हणटाना आमकां कश्ट उडास येतात. जेजून प्लस केला आमकां. देखूनच पळया, आमी त्या जेजूक वळखा जाय. तोमासान नेंगी पयले तो जेजू म्हळ्यार एक वर्तो राय या वर्तो मनीस म्हण चिंतून आसलो. जेन्ना जेजू जिवंत जालो त्या दाला तोमासान सांगलें म्हज्या समया, म्हज्या देवा. त्या दाला ताचे दोळे उक्ते जाले. ताचे पयले जावंक ना. ताचे पयले तो दुबावी तोमास जावन आसलो. ताका दुबाव आसलो. आमकां दुबाव आसा, आमकां दुबाव आसूंक नजो. तोमासाक आसूं दी नेंगी, ताणें निमाणें समजून घेतलें. पूण आमकां दुबाव आसूंक नजो. दुबाव आसल्यार आमचेर दबाव पडटा. दुबाव आसल्यार आमकां खंत बेजाराय. पूण जेजूचेर विश्वास आसा जाल्यार हर एक बरें जाता. देखूनच आमी उडोवं आयकलें तो मनशा रुपार आयला, मनशा मोदें तो आयला. देखून देवाक कोणें पळयलां गे? देव म्हणलो आसा गे ना? आसा. उडोवं आमी आयकलां जो आसा तोच हांव. जेजून सांगलें हांवच तो, भियेनाकात म्हूण सांगलें. देखून देवाची वळख जेजून आमकां दिल्या. देखून त्या देवाक कोणेंय पळोवंक ना. देवान सांगलें म्हजें रुपणें करिनाकांत, म्हजी इमाज करिनाकांत म्हणून देवान सांगलां. द्वितीनियमचो बूक अवस्वर 4 आनी वळू 15. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 4 वर्स 15. सर्वेस्पर होरेब पर्वताचेर उज्या मोदेतावन तुमचे कडे उलयलो तेन्ना तुमकां कसलेंच रूप दिसलें ना? सर्वेस्पर उज्या मोदेतावन तुमचे कडेन उलयलो तेन्ना होरेब पर्वतार तुमकां कसलेंच रूप दिसलें ना? देखून तुमी सत्राय घेया. देखून तुमी सत्राय दिया. देखून तुमी सत्रायेन रावा. सत्रायेन रावा म्हणटा म्हणजे सरस्परा कोणें पळोवंक ना. देखून ताका आमी देखूंक ना. नेंगी सरस्परा देवाक आमी पळोवंक ना. पूण ह्या शब्दा रुपार मनीस जाल्ल्या जेजूक लोकांनी मनशांनी पळयलां गे ना? जेजूक पळयलां. जुवांवचें पयलें पत्र अवस्वर 1 वळू 1. 1 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1. आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशांत उलयता. आमी आतां खंयच्याय पोकळ शब्दा विशयान न्ही, जिविताच्या शब्दा विशयान आमी उलयता. तो आरंभातावन आसलो. तो केदाला तावन आसा, काल तावन आसा गे, पयर तावन आसा गे, आरंभा तावन आसलो. तो आमी आयकला. तो आमी आयकला. आमच्याच दोळ्यांनी तो देखला. आमच्याच खुद्द दोळ्यांनी देखला. वय आमी तो पळोवन आमच्या हातांनी आपडला. आमी तो पळोवन आमच्या हातांनी आपडला. पळया देवाचे उतार कितें सांगता. ह्या शब्दा रुपार जेजूक शिसांनी पळयला गे ना? शिसांनी पळयला. आनी जेजू जिवंत जाल्ल्या वेळार 40 दीस पर्यंत दिश्टीक पडला. हेर लोकांनी पळयला, सर लोकांनी पळयला. 500 भावापरा 60 जाणांक तो दिश्टीक पडला. सर लोकांनी पळयला, जेजूक पळयला. आज जेजू म्हणटा आसतना थोड्यांक पिंतूर दवरूंक नजो, फोटो दवरूंक नजो, जेजूचो दवरूंक नजो म्हणलें चिंता पासा. आतां आमी अणभवर्त्यांक ह्या हेर जातीच्यांक आमी कितें दाखोवचें? जेजू म्हणटाना जेजू ठुस, जेजू ठुस अशें सांगचें गे. तांकां कांय तरी दाखयचें की नाका. जेजू म्हणटाना एक कालिंगेक अशें म्हळ्यार जाता गे? जायना. तांकां कांय तरी आमी दाखयचें पडटा. जेजूचे पिंतूर दाखयतना वो जेजू म्हळ्यार वो म्हणून कळी जाता. उपरांत भावार्थांत येता आसतना ह्या पिंतुराची गरज ना. स्टार्टींग पिंतूर जाय. देखून देवाचे उतार कितें सांगता गे म्हळ्यार तो शब्दा रुपार आसलो, मनीस जाला आनी आमचे मदें जियेला. देखूनच आमचो भावार्थ पिंतुराचेर न्हय, इमाजीचेर न्हय, जेजूच्या इमाजीचेर, जेजूच्या पिंतुराचेर न्हय, बगार जेजूचेर. देखूनच आमी सत्मानचे संदेश पिंतूर न्हय. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 10 आनी वळू 17. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 17.
तर संदेश ऐकले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता तर संदेश ऐकल्ले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता आणि क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश ऐकूंक मेळटा क्रिस्ताक परगट केल्ल्या वरवीं संदेश आयकोंक मेळटा पिंतूर पळयल्ल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जायना देखून क्रिस्ताक परगट केल्ल्या वरवीं संदेश आयकोंक मेळटा देवाचें उतर आयकल्ल्या वरवीं आमचें तें भावार्थ उत्पन्न जाता देखून आज म्हजें तें भावार्थ उत्पन्न जाला देवाचें उतर आयकून क्रिस्ता विशयांतली शिकवण आयकून म्हजें तें भावार्थ उत्पन्न जाला हाच्या पयलीं हांवें पिंतुरा घरा दवरल्यान पोटे दवरल्यात म्हजें तें भावार्थ येवंक ना ही माज आसली सकड आसलें भावार्थ येवंक ना खेदाला हांवें देवाचें उतर आयकलें क्रिस्ता विशयांतली खरी शिकवणूक खरी सुवार्ता हांवें खुद्द म्हज्या कानांनी आयकली आनी म्हज्या भावार्थान हांवें जेजूक स्विकार केलें त्या घडयेतावन म्हजो भावार्थ वाडलो जिवंत जेजूचेर त्या घडयेतावन जेजू म्हजो क्रिस्त जेजू म्हजो सोमी जालो देखूनच हें आमचें तें जाता हांगासर तुमी देवाचें उतर आयकतात देखून आयकल्ल्या वरवीं तुमचें तें भावार्थ उत्पन्न जाता क्रिस्ता विशयांतलो संदेश आमकां मेळा जाय हांवें एक आयकल्लें थोडे मनीस बारीक आसतात न्ही ते एकलो कॉमेडी करचो आसा न्ही आमच्या गांवांत तुलवांत तो सांगता एका भावाक म्हणजे तो ड्रायव्हर जावन आसता ताका सांगता तो बारीक आसता ताका म्हणटा कळ्ळें म्हणून स्ट्रॉंग मॅन म्हणून ह्या कलेंक बरें नांव सांगता तो देखूनच आमी किर्ल धरूंक जाय सार न्ही सरल न्ही किर्ल धरूंक जाय देखूनच आमी देवाचें उतर आमी सत म्हण्या त्या जेजूचेर आमचो भावार्थ आमी दवरया जेजू जावन आसा आमचो सोमी तोच आमकां हर एकल्या कृपा दिवन दी जानवाय दिवन दी सकत दिवन दी बोळ दिवन दी म्हण आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.